नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. सगळ्यांक बरी सकाळ आवडत आणि हांव दीप्ती काकोडकर 10 एम बुलेटिनाक सुरवात करतात. सविस्तर खबरां. पयलीं पळयाची मुखेल खबरो. युती तिगोवन उरपाक जाय जाल्यार फुटिरांक दिवं नाकात पक्षात प्रवेश. फुटिरांच्या पक्ष प्रवेशाविशीं काँग्रेस आनी गोवा फॉरवर्डान जाहीर करची भुमिका, रेव्होल्युशनरी गोवन्साचें आवाहन. जिल्हो पंचायत वेंचणुकी खातीर उमेदवार निवडपाची प्रक्रिया निमण्या पावण्यार. 50ूय मतदारसंघात लढपाचो आसा हेतू. बायलां आरक्षणाविशीं पाळटले पक्षाचे धोरण, सांगता भाजपा प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक. राजकीय हस्तक्षेपाक लागूनच कोंकणी नाट्य सर्तीच्या नाट्यलेखन श्रेणीत आपल्याक दुसरें इनाम, लेखक युगांक नायकाचो आरोप. पुरस्कार म्हणून दिलो जाल्यारूच स्विकारतलो, म्हणटा युगांक. संगीत, वाद्य, शिक्षक आनी हेर गजालींचेर सरकार मोडटा कोट्यांनी रुपया, पूण तरणाट्यां कडल्यान मेळना आउटपूट. मुख्यमंत्र्यान उक्तायली खंत. शिक्षण आनी संस्कृती खात्यान शिक्षकां वांगडा करचें काम, केलें आवाहन. वजनगाळ शिरोड्या फुटली उदकाची पायपलायन. हजारांनी लिटर उदकाची जाली नाशाडी. झुजा पावण्यार काम सुरू. पायपलायन दुरुस्तीचें काम. आणि संघटना बदलपा खातीर रायन विलियम्साक फिफान दिली अधिकृत मान्यताय. फिफाचे मान्यतायेक लागून भारतीय फुटबॉल पंगडांतल्यान खेळपाचो रायनाचो मार्ग जालो मेकळो. आता खबरो विस्तारान. काँग्रेस आनी गोवा फॉरवर्डान गोवा म्हळ्यार ग्रँड ऑपोजिशन अलायन्सात फूट पडटली असो खंयचोच निर्णय घेवचो न्ही. जिल्लो पंचायत आनी मुखाल्ल्या विधानसभा वेंचणुकी मेरेन ही युती तिगून उरपाक जाय जाल्यार फुटिरांक पक्षांत घेवं नाकात म्हणून रेव्होल्युशनरी गोवन्सान दोनूय राजकी पक्षांक आवाहन केलां. हे विशीं दोनूय पक्षांनी आपली भुमिका स्पश्ट करची अशी मागणी तांणी केल्या. भाजपाक घरा धाडपा खातीर आमी काँग्रेस आनी गोवा फॉरवर्डा कडेन युती करपाची थारायल्या. आमी युतीक हयकार दिल्ल्यान लोकूय आमचे कडेन आशेन पळयतात, पूण गोवा फॉरवर्डान इजिदोर फेर्नांडीसाक पक्षात प्रवेश दिल्ल्यान रेव्होल्युशनरी गोवन्स चाळावला. फुटीरवाद्यांक आमी आमच्या पक्षात घेवचे ना. युती करपाक इत्सूक आशिल्ल्या काँग्रेस आनी गोवा फॉरवर्डानूय तशें करचें न्हू. तेन्ना हे दोनूय पक्ष ह्यान फुडें फुटिरांक घेवपाचे आसात जाल्यार तांणी आपली भुमिका स्पश्ट करची. आमी आमच्या तत्वां कडेन तडजोड करचे नात. तेन्ना युती खातीर इत्सूक आशिल्ल्या काँग्रेस आनी गोवा फॉरवर्डानूय कांय गजाली मतींत दवरपाक जाय म्हूण रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो मुखेली मनोज परब सांगता. आमकां नंबर गेम करपाची ना. गोंय सांबाळून दवरपा खातीर आमकां कांय गजाली करपाकूच जाय, अशेंय मनोजाचें म्हणणें. आयकात. हे अलायन्स बीजेपी उडोवपाक शकता, बीजेपी पडपाक शकता, बीजेपी घरा वचपाक शकता. हें सगळें जेन्ना जाता आनी तेन्ना जेन्ना अशें एक हें घडटा की डिफेक्टराची एक एंट्री जाता, तेन्ना खंय तरी भुरग्यांच्या मनान एक डावट क्रिएट जाता, नाजाल्यार एक भंय निर्माण जाता की हे अलायन्स टिकतले काय ना, हे अलायन्साक प्युअर उरतले काय ना, काय हांगा परतेच सगळ्या डिफेक्टरांक एक एंट्री करपाचो प्लॅटफॉर्म आसा काय. हे सगळे प्रश्न भुरग्यांच्या आनी लोकांच्या मनान निर्माण जाले आनी ते साहजीक आसा, ते जातलेच. कित्याक एक न्यू होप म्हणून जेका पळयता लोक, तेन्ना परते जर तेच लोकांक आमी एंट्री दिवपाक लागले आनी घेवपाक लागले जाल्यार तो एक प्रश्न पडटा. आतां प्रश्न आसा की हें जें अलायन्स आसा हें आरजीक जाय की नाका. कित्याक आमी आमचे प्रतिक्रिया दिल्ली आसा. आमी दिला कित्याक आरजी सदांच एक फियरलेस आमी राजकारण करीत येयल्लें आसा. ट्रेडिशनल राजकारण आमी करूंक ना. हे अलायन्स लँड डिलरांक, लँड डिलरांचे पॉलिटिकल करियर करपाचें न्हू. हे अलायन्स फक्त राजकारण नाजाल्यार राजकारणाचे नंबर न्हू, तर हे जे अलायन्स आसा हे एक नवी सुरवात आसा. जशें युरीन दिदी सांगलें पडलें की एक नवी सुरवात आसा, एक न्यू एनर्जी आसा. आनी जेन्ना आमी न्यू एनर्जी आनी न्यू सुरवात म्हणटा आनी गोवा म्हणटा, ग्रँड ऑपोजिशन अलायन्स म्हणटा, तेन्ना हें जाता तितलें प्युअर उरपाक जाय, जाता तितलें क्लीन उरपाक जाय आनी जाता तितलें एकामेकाक हात धरून आमी फुडें वचपाक जाय. आमी एक नवीन रिजनल पार्टी आसा, तरी पूण आमी हो विचार करता आनी आमकांय भरपूर प्रॉब्लम जाता. विरेश तुमकां एक्सप्लेन करतलोच. बट आयज आमी कित्याक तयार जाले ह्या अलायन्साक? Because गोंयकारांक दिसता की बीजेपी वचपाक जाय, लोकांनी एकठांय येवपाक जाय आनी फुडें वचपाक जाय आनी हांकां घरा मारून एक बरी पॉलिसी, एक नवीन गोंय आहा तें रिबिल्ड करपाक जाय. हे अलायन्स आसा एक नवी सुरवात करपाची, हे अलायन्स आसा एक नवी उर्जेचे, ही अलायन्स आसा एक न्यू एनर्जीचे, हे अलायन्स आसा आमचे गोंय परते रिबिल्ड करपाचे, हे अलायन्स आसा नव्या भुरग्यांक चान्स दिवन तेंचे तांकां नवीन एक सुरवात करून दिवपाची, तेंचे पॉलिटिकल करियर क्लीन आनी बऱ्या रितीन स्टार्ट करपाचें. हेतून जर आमी परत तीच मिक्स भाजी जर करपाक लागले, नंबर गेम जर करपाक लागले, म्हाका दिसना लोकांक होप उरतलो म्हणून ह्या अलायन्साचेर आनी लोकांक हो विश्वास उरतलो ह्या अलायन्साचेर. तो खंय तरी तुडपाक जायना. Bureau report, Gomantak TV. जिल्हो पंचायत वेंचणुके खातीर उमेदवार निवडपाची प्रक्रिया निमण्या पावण्यार आसा. राज्य वेंचणूक समिती फुडल्या सप्तका मेरेन निमणो निर्णय घेतली. सध्या दरेका जाग्यार लढो दिवपाचो आमचो हेतू आसा. तशेंच परिस्थिती प्रमाण आमी एक वा दोन अपेक्षांक तेंको दिवंक शकतात, अशें भाजप प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक उलयलो. फुडल्या सप्तक मेरेन सगळी प्रक्रिया पुराय जातली. बायलां आरक्षणा संबंदी आमी पक्षाचें धोरण पाळटले, अशेंय दामू नायक हांणी सांगलें. ऑलरेडी भारतीय जनता पार्टी म्हणून कॅन्डिडेट सिलेक्शनाची आमची प्रक्रिया जी आसा ती सगळी कंप्लीट जायत आयली आनी आतां स्टेट इलेक्शन कमिटी जी आसा ती बसतली आनी ताजेर निर्णय घेतली. एक रावंड जालो तातूंत भितर आनी तातूंत भितर जे जी नांवां आयल्या त्या नांवाचो सगळो हें विचार करतना तांचे सगळे मागचो अनुभव, एक्सपिरियन्स, आमदाराची ताकद, त्याच बरोबर कार्यकर्त्यांचें, कोर कमिटीचें म्हणणें, त्या थोडे सर्वे रिपोर्ट आनी ह्या सगळे गोश्टी सगळे विचारान घेवन सिलेक्शन करतले. आनी तें करतना परत एकदां आमचे फॉर्मी जे आसा, म्हणजे केंद्रान भितर जो हें आसा जिल्हा पंचायतीचें इलेक्शन, तांकां कळीत करतले आनी एकंदरीत सगळे तिकेटी ज्यो आसा त्यो हें करतले. थोडे कडेन ज्या जाग्यांनी कोण इंडिपेंडंट रावता, आमी घालतले. सद्या तरी आमचो पूर्णपणे सगळी कडेन कॅन्डिडेट घालपाचोच विचार चालू आसा. केन्ना पर्यंत डिक्लेअर जातले ही? एक फुडल्या विकाक हे सगळी गजाली, हे सगळी प्रक्रिया पूर्ण जातली. कितली कितली लेडीजांक तुमी एका तिकेट दितले? रिजर्वेशन. रिजर्वेशन. रिजर्वेशनाच्या संदर्भातल्यान आमी आमचे पक्षाचें जें धोरण आसा त्या धोरणानुसार वतले, पण काही ठिकाणी वयर सकयल कशें जें आसा, ताजी जिखपाची क्षमता, त्याच बरोबर त्या जाग्या वयले जे परिस्थिती, राजकीय परिस्थिती हाजेर विचार करतले. राजकीय हस्तक्षेपाक लागून आपणाक कला अकादमीच्या कोंकणी नाट्य सर्तीच्या नाट्यलेखन श्रेणींतल्यान दुसरें इनाम दिलां, असो गंभीर आरोप लेखक युगांक नायक हांणी केलो. शुक्रारा कला अकादमीचो अध्यक्ष बाबू कवळेकार हांचे वांगडा बसका जाल्या उपरांत युगांक उलयलो. तशेंच इनाम दिनासतना तो पुरस्कार म्हणून दिलो जाल्यार स्विकारतलो, नाजाल्यार तांणी पयलें इनाम जाहीर करचें, अशें युगांकाचें म्हणणें. कला अकादमीच्या 50व्या कोंकणी नाट्य सर्तीचो निकाल सोमारा जाहीर जाल्लो. पूण नाट्य लेखन श्रेणीत परीक्षकांनी पयलें इनाम दिनासतना फकत दुसरें आनी तिसरें इनाम जाहीर केले. पयल्या इनामाक कोण पात्र थारूंक ना म्हणत ते जाहीरूच करूंक ना. हो निकाल जाहीर जातकूच दुसरे दिसा लेखक युगांक नायकान निकालाचेर खर आक्षेप घेतिल्लो. तशेंच ह्या प्रकारात कला अकादमीच्या अध्यक्षान लक्ष घालपाची मागणी तांणी केल्ली. ते प्रमाण शुक्रारा कला अकादमीचो अध्यक्ष बाबू कवळेकारान नाट्य सर्तीचे परीक्षक तशेंच लेखक युगांक नायक आनी कला अकादमीच्या हेर पदाधिकाऱ्यां वांगडा बसका घेतली. राजकीय हस्तक्षेपाक लागून कला अकादमीच्या कोंकणी नाट्य सर्तीच्या नाट्य लेखन श्रेणीतले दुसरे इनाम आपल्याक दिल्ल्याचे युगांकाचे म्हणणें. तशेंच इनाम दिनासतना पुरस्कार म्हूण दिलो जाल्यार स्विकारतलो, नाजाल्यार परीक्षकांनी पयलें इनाम जाहीर करचें, अशें तो उलयलो. एकंदरीत प्रकरणान एक वरभर आमी ज्या पद्दतीन उलयले तातूंत कला अकादमीचे वेगळे वेगळे पदाधिकारी जे आशिल्ले तुका आनी तांणी म्हणजे हांवें म्हजी तांकां भुमिका सांगली की खंयच्या भावनेन हांवें तांकां पत्र बरयल्लें आनी बरयलें. तांणी म्हाका खूब, I mean, एक गजाल सांगीन दिसता की तांणी ज्या पद्दतीन हो एकंदरीत विशय मांडपाचो तांणी प्रयत्न केलो, कला अकादमीच्या वतीन ते स्टाफ आनी फूल तांचे डायरेक्टर्स आनी हे सगळे बसून, कळ्ळें तुका, this was very heart warming, कळ्ळें तुका. तांणी खंयच्याच तरेची कन्फ्रंटीस भुमिका हें करूं नाशिल्ली आनी म्हजें म्हणणें तांणी मानून घेतलें. ताणें तेन्ना म्हाका रिक्वेस्ट केली की kindly can you consider your reconsider your decision. I said no, just because की तातूंत लेखक म्हणून म्हजी भुमिका आसा, कळ्ळें, आनी लेखक म्हणून चुकीचो पायंडो पडचो न्ही फुडें, कळ्ळें तुका, ह्या खातीर घेतिल्लें आसा. सो त्या खातीर तांणी they have agreed to amend the certain rules, म्हणजे जनरल कावन्सिला कडेन बसून, कळ्ळें तुका, की फुडें कशें हाजे बाबतींत जावचें न्ही. Either declare it as a only prize or declare the first prize, okay. So ताजे खातीर ताणें तो त्या पद्दतीन निर्णय घेवपाचो. पॉलिटिकल तुगेल्यो गजाली हातून म्हणजे पॉलिटिकली आशिल्ले म्हणूनच ह्यो गजाली जाल्यो न्ही, कळ्ळें तुका. If there was no voice, कळ्ळें तुका, nobody would have called me and we had a discussion on this. कला अकादमीच्या कोंकणी नाट्य सर्तीच्या निकालात कसल्याच तरेचो राजकीय हस्तक्षेप ना, अशें कला अकादमीचो अध्यक्ष बाबू कवळेकार सांगता. परीक्षकांनी जो निकाल दिला तो कायद्या प्रमाण. फाटल्या कांय वर्सांत लेगीत अशेंच जाला. हाचे फुडें कलाकारांचेर अन्याय जावचो न्हय म्हूण कला अकादमीच्या नाट्य सर्तींतले जे नेम आसात तातूंत कांय बदल करतले अशें तांणी सांगलें. काही गजाली कायद्याक तरतूद कित्याक म्हणटा हो, कायद्या भितर एमेंड करपाची गजाल आहा कित्याक म्हणटा हो. हे आज जो रिजल्ट जाल्लो तो कायद्याक धरून जाल्लो आसा, त्या प्रमाणे जजीसांनी आपलो दिल्लो आसा. जजीसा भितर त्यांच्या डिसिजना कडेन कला अकादमीचो कांयच हस्तक्षेप आसना, कोणाचो आसतलो, एम ए आसतलो किंवा खंयचो अधिकारी आसतलो. हांगा रिजल्ट सुद्दां जो तेमी धाडले उपरांत म्हज्या फुड्याक तो सील पॅक आहलो तो ओपन करून हांगा ओपन केल्लो आसा आनी त्या प्रमाणे तो जाहीर केलो. तातूंतल्यान कांयच कला अकादमी खंयच्याच अधिकाऱ्याचो कांय डायरेक्ट ताचो हे ना. जे जजीस जे आसले ते एक्सपर्ट जजीस त्या त्या फिल्डाचे आसात, तेमी दिल्लो तो निवाडो. पूण तरी देखून काही तरी तुजो हांव पयलींच सुरवात केली कित्याक काही गजाली एमेंड करपाची गरज. पॉलिटिक्स जाता काय म्हणून तितून एक असो आतां हांवें हांवें हें सांगले उपरांत तुका हांगा पॉलिटिक्स कितें दिसता म्हाका सांग पळया. ना अशें पूण तेणी युगांकांनी युगांकांनी म्हटलां. कित्याक जावंक शकता पॉलिटिक्स, कित्याक कोण करूं शकता आनी कित्याक लागून करतलो? जे लेखक आसा जे तेंचे खातीर कडेन किंवा आर्टिस्ट आसा तेजेर पॉलिटिक्स कित्याक करतलो? ते ते हें न्ही कोणाचें राजकीय हें न्ही, कंपिटिशन कंपिटिशन न्ही न्ही तेजें कोण राजकारण करतलो? हे जजीसांनी जर निवाडो दिल्लो त्या प्रमाणे जाल्लें आसा. राजकारण करपाचो प्रयत्न येना हांगा, प्रश्न येना. कसलेच राजकारण ना म्हणटा तुमी. आसपाक तुमकां दिसता अशें राजकारण आहा अशें म्हणून एक 50 म्हणजे गोल्डन जुबली हांगा महोत्सव चालू जाल्लो आसा. हांव सुद्दां चॅरमॅन जावचे पयलीं ती चालू जाल्ली स्पर्धा. हे सुद्दां सगळ्या जजीस जाले ते सगळ्यात पयलीं सगळें आसलें न्हू. आनी कांयच तितून पॉलिटिक्स हाडपाचो प्रश्न येना, तितून कांयच ना, कित्याक लागून अशें? Bureau report, Gomantak TV. सरकार संगीताचेर, वाद्य, शिक्षक आनी हेर सगळ्या गजालींचेर कोट्यांनी खर्च करतात, पूण तरणाट्यां कडल्यान हाचो आउटपूट कितें? ह्या सगळ्या गजालींचेर शिक्षण आनी संस्कृती खात्यान शिक्षकां वांगडा एकठांय काम करपाची गरज मुख्यमंत्र्यान उक्तायली. इतले पयशे खर्च जातात तेन्ना आमी अर्थपूर्ण परिणामाची अपेक्षा करतात अशेंय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान रवींद्र भवन सांखळी जाल्ले पंडित तुळशीदास बोरकार हांच्या जयंती निमतान सांगलें. गव्हर्मेंटान तुमकां एखादो प्लॅटफॉर्म अवेलेबल करून दिला ज्याची ऑपॉर्च्युनिटी पुराय देशभर खंयसरूच ना, ज्याची ऑपॉर्च्युनिटी फक्त गोंयांत आसा. म्हणजे तुमकां आज एड्युकेशनाच्या बरोबर संगीत शिकपाची संद तुमकां आज तुमच्या स्कूल लेवलाचेर अवेलेबल करून दिल्या. घडये कदाचीत आमी म्हणटा की आमी जर टिचर्स एपॉयंट करूंक नाशिल्ले जाल्यार हें हें तुमकां पॉसिबल नाशिल्लें. खंयच्याच पेरंट्साक आपल्या भुरग्याक म्हणजे एड्युकेशन सोडून अजून संगीत शिकोवपाक स्पेशली पयशे मोडपाक it is not affordable for the normal, म्हणजे आमी रुटीन पेरंट्सा खातीर म्हणटा, it is not affordable for them to pay the additional fees for tabla शिकपाक, गायन शिकपाक, पेटी शिकपाक, डान्स शिकपाक आनी वेरियस थिंग्स. बट गोंय सरकारान तें तुमकां स्कुलांत एवेलेबल करून दिलां. म्हणून दोन गजाली खातीर आमी म्हणटा तें एक जाका आमी म्हणटा की पॅशनेट पद्दतीन हें शिकचें. अशें न्ही की संगीत शिकल्या उपरांत आमचें करियर जावपाक शकना, अशें न्ही. संगीत शिकोनूय आमचें करियर जावपाक शकता. We having the professional college in the Goa. आमी जाका म्हणटा की थिएटर कॉलेज आमच्या कडेन वेगळी आसा. तुमकां घडये कदाचीत खबर नासतलें म्हणून सांगता, 12वी जाल्या उपरांत ग्रॅज्युएशन इन थिएटर ही वेगळी कॉलेज आत्ताच्या घडीक आमच्या राजीव कला मंदीर फोंडा हांगासर चलता. आनी आमच्या कडेन थिएटर आपल्या आर्ट कॉलेज म्हणजे जी स्पेशल आर्ट कॉलेज आसा ती आमच्या कडेन आल्तीन हांगासर चलता. आनी अगेन the music college म्हणजे आर्ट कॉलेजींतले बी ग्रॅज्युएट कोर्सीस आसा. Theatre college, art college and music college ह्यो तीन वेगवेगळ्यो प्रोफेशनल कॉलेजीस आसात जातूंतल्यान 12वेच्या उपरांत आमी हातूंत एडमिशन घेवपाक शकता. तातूंतल्यान आमी ग्रॅज्युएशन कंप्लीट करूं शकता, तातूंतल्यान आमी पोस्ट ग्रॅज्युएशन कंप्लीट करपाक शकता. आमी प्रोफेशनल पद्दतीत गायन करूं शकता, पेंटींग करूं शकता, नाटक करूं शकता. आमकां टिचर्स म्हणून थंयसर जावपाची संद आसा. Again the music college is also in the Panjim, म्हणजे ज्या हातूंतल्यान आमी म्हणटा की सितार वादन आसतलो, कोण हार्मोनियम वादन आसतलो, कोण तबला वादन आसतलो, कोण पकवाद वादन आसतलो, कोण गायन आसतलो, ह्या सगळ्या सॅक्टरांतल्यान एक्सेल करपा खातीर प्रोफेशनल कॉलेजीस आमच्या कडेन एवेलेबल आसा. अशें न्ही की आमी म्हणटा की आमी आत्तां फक्त शाळेंत शिकल्या. This is a primary knowledge जी आमकां शाळेंतल्यान दिता. आमच्या टिचरांचें सगळ्यांचें कर्तव्य आसा की आमी हांकां हातूंतल्यान एक्सेल करपाची, तांकां आवड लावपाची. तातूंतल्यान आज आमी पळयता की प्रोफेशनली म्हणजे गायन जे करतात they are taking the lakhs of rupees, lakhs of rupees ते घेतात. हांव हे खातीर कित्याक सांगता, हें एक प्रोफेशन जावं येता. ऑस्ट्रेलियन नागरिकत्व सोडल्या उपरांत संघटनेत बदल करपा खातीर फिफाची मान्यताय मेळ्ळे उपरांत रायन विल्यमसन अधिकृतपणान भारतीय फुटबॉल पंगडात निवडी खातीर पात्र थारला. अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघान हे विशींची माहिती दिली. इंडियन सुपर लिगांत बंगळुरू एफसी कडल्यान खेळपी रायन विलियम्सान भारता कडल्यान खेळपा खातीर हालींच ऑस्ट्रेलियन नागरिकत्व सोडून भारतीय नागरिकत्व स्विकारिल्लें. हालींच बांगलादेशा आड 2027च्या एशिया कप पात्रता फेरये खातीर जाल्ले मॅची वेळारूय रायन ढाकांत हजर आशिल्लो, पूण तो भारतीय पंगडाचो सदस्य नाशिल्लो. हे मॅचीत भारताक बांगलादेशा कडल्यान 1-0 गोलान हार खावची पडिल्ली. फिफा कडल्यान अधिकृत मान्यताय मेळूंक नाशिल्ल्यान तो भारतीय पंगडाचो भाग नाशिल्लो. संघटना बदलपा खातीर ताणें फिफाच्या प्लेयर स्टेटस चेंबरा कडेन अर्ज केल्लो. बिरेस्तारा फिफान ताचो अर्ज विचारांत घेवन संघटना बदलपा खातीर ताका मान्यताय दिल्या. रायनाचे जल्मा पयलींच्यान भारता कडेन आसा कनेक्शन. ताचे आवयचो जल्म मुंबयतल्या एका अँग्लो इंडियन फामिलींत जाल्लो. रायनाचो बापूय केंट इंग्लंडाचो. रायनाचो आजो लिंकन लिंकी ग्रॉस्टेन हाणें 1950च्या दशकांत संतोष ट्रॉफीत बॉम्बे म्हळ्यार आतांच्या मुंबयचें प्रतिनिधित्व केल्लें. रायन ऑस्ट्रेलिया कडल्यान अंडर 20 आनी अंडर 23 पंगडात खेळ्ळा. 2019 वर्सा दक्षिण कोरिया वांगडा जाल्ले एके मॅचीत तो ऑस्ट्रेलियाच्या वरिश्ठ पंगडा कडल्यानूय खेळ्ळा. 2021 बंगळुरू एफसी कडेन कबलात करचे पयलीं 2019 वर्सा रायन फुलहॅम आनी गिलिंगहॅम, ऑक्सफर्ड युनायटेड, बार्न्सली तशेंच रॉदरहॅम युनायटेडा कडल्यान खेळ्ळा. Bureau report, Gomantak TV. काणकोणच्या श्री गोकर्ण पर्तगाळी जिवोत्तम मठाच्या उभारणीक अंदू 550 वर्सां पुराय जातात. हाका लागून 27 नोव्हेंबर ते 7 डिसेंबर अशे 10 दीस व्हडलो उत्सव जातलो. पर्तगाळी मठ वाठारांत श्रीरामाची 77 फूट उंचायेची मूर्ती उबारपाचें काम सुरू आसा. फाटले 1 म्हयनो जालो हें काम चलता. आतां लागीं लागीं 80% हें काम पुराय जालां. फक्त दोनूय वटेनचे हात आनी धनुष्यबाण हें काम अजून बाकी आसा. रोखडेंच हेंवूय काम पुराय जातलें. ज्या जाग्यार श्रीरामाच्या 77 फूट लांबीचो पुतळो हांगासर उबो जाता. जवळ जवळ 1 म्हयनो जालो हें काम चल्लां, म्हणजे पुतळो उबारपाचें काम चल्लां. अजून मेरेन फक्त पांया मेरेन, पांय ते तकले मेरेन श्रीरामाचें काम जाल्लें आसा. दोनूय सायडीचे हात आनी धनुष्यबाण हें ताजें अजुनूय काम बाकी आसा. रोखडेंच हें काम पुराय जातलें. तरीकय आज लोकांक हो पुतळो पळोवपाक उत्सुकताय, ताका लागून बरेचशे लोक हांगा श्रीरामाचो 77 फूट उंचीचो पुतळो पळोवपाक आयल्यात. गोमंतक टीव्ही खातीर सोयरू कुमार. आंध्र प्रदेशाच्या पुलिसांनी गोंय पुलिसांच्या मजतीन दोगा शेटींक ताब्यात घेवन तांची चवकशी केल्ल्यान म्हापशेचे शेट चाळवले. आंध्राच्यान आयिल्ल्या 2 जाणांनी खंय ह्या शेटींक चोरयेचे सुमार 150 ग्राम भांगर विकिल्ल्यान पुलिशेन तांकां तपासा खातीर ताब्यात घेतिल्ल्याचें कळटा. पूण ह्या चोरांनी ह्याच शेटींक भांगर विकिल्ल्याचे पुरावे खंय आसात? कोणूय येवन आमचेर बोट दाखयतलो, आमी कितें लोकांक नाडपाक बसल्यात? ह्या प्रकरणांत आमकां न्याय जाय म्हणून शेटींनी मागणी केल्या. करूनी हांगा आमच्या फुड्यान प्रूफ करनी बाबा हेणें घेतला म्हणून आनी व्हरूनी, नाजाल्यार हें जावचें ना. कितें आसा तुमी प्रूफ काडात. लागता कित्याक सांग, कोण पळयता आज बसून कोणें चॅक करून पळोवना तेंचें कार्ड, प्रत्येक कोणें चॅक करून कार्ड पळोवना. हे जे आयज ह्या मनशाक घडला, हे जे आयज ह्या मनशाक घडला, खंय तुका ती गजाल खंय तुका कोणाकूय घडटली. कोणूय शेड आसूं मागीर हांव आसना फाल्यां, ती कोणाकूय घडटली. आमचो धंदोच हो, आमचो धंदो काम करपाचो तितलेच मेन सिमीत ना. आमच्या धंद्यान खंय तुका विकतूय घेवपाचें आसा, खंय तुका सेल ऑफूय करपाचें आसा. तितून भांगर जे रॉ प्रमाणे येता पळय तेजोय धंदो आसा, तोय सेल ऑफ जाता, खंय तुका तोय घेवप जाता. सो हें म्हाका एक म्हाका म्हाका एक लॉजीक हितून सजमना खंय तुका की कोणूय फाल्यां येतलो खंय तुका आनी अशें बोट दाखयतलो फाल्यां येतलो म्हाका सांगतलो 2000 सालान खंय तुका हांवें वेव्हार केलो म्हणून कोणा कडेन. सो हेजो अर्थ कितें, ते भांगराचें जाता कितें शेवटी आमी जेन्ना मुदी पसून पळयता पळय ती मुदी जेन्ना आटयतात ती मेळ जाता, ती मेळ जाली मुदी कोण सांगूंक शकता बाबा कोणें आटयलें आनी कितें केलें तें कोणें सांगून दाखोवचें म्हाका पळया, is it possible? So ही गजाल कोणें तरी बाबा तकलेन घेवची कळ्ळें तुका की शेट हांगा सगळें नाडपाक बसोंक ना. शेट आपल्या प्रामाणीकपणान धंदो करता, आपलें पोट चलयता आनी फाल्यां एखादें कोण उठून असो जो येयलो आनी तेणें आरोप घातलो कोणाचेर कळ्ळें तुका, त्या बाबड्याच्या फॅमिलीचें कितें? आतां ह्या मनशाक जेका आतां डिटेन करून व्हरपाक सोदता पळय तुका, that two without proof. तेच हांव ही विचारता. हास्यास्पद गजाल आसा की without proof, without having proof, कळ्ळें तुका, कशें ह्या मनशाक बाबा कोण असो उखलून व्हरूंक शकता? अरे हांव बारीकशे गजाल की कोणाचो पेटाक पसून कोण कितें करीत जाल्यार ते आस फॉर एविडन्स, ताका एविडन्स मागतात ते पेटाक पसून कितें जायत जाल्यार. आनी हांगा एका मनशाची गजाल करता हांव. म्हणजे आमच्या धंद्यान अशें कितें आसा, फक्त एविडन्स बिविडन्स काय ना, चोर दाखयतात तो एविडन्स अशें धरतात आनी व्हरून व्हरतात. सो प्रूफ काय नासतना तो Proof काय डायरेक्ट नासतना व्हरता. कितें प्रूफ आसा? प्रूफूच ना. आनी आमी कितें म्हणटा, जर तेणें घेतला प्रूफ करा आनी व्हरा. व्हरा, proof proof करा न्ही, फक्त तुमी येतले बोट दाखयतले आनी व्हरता, हें जावचें ना. आनी ते पयशांची कितें रिकवरी जाल्या कितें? ना, काय ना. कांयच ना. ना, तो व्हरतलो, तो येतलो, चोर दाखयतलो, बोट दाखयतलो, पयशे तेणे घेतले म्हणटलो, सगळें करतलो, पयशे चोर चोर खावन बसतलो, तेवटेन ते बसतले त्रासान. कोण शेट कारागीर कोण आसा पळय ते जे पळय हें म्हणटा, पूण घेयनासतना प्रूफ करा आनी व्हरा, आमकां प्रश्न ना. घेयनासतना बेठीत 56व्या चित्रपट महोत्सवात वांटेकार जाल्ले सिनेमा मोग्यांनी इफ्फींतल्या गैरसोयीचेर बोट दवरला. एकाद्र्या बऱ्या सिनेमाची तिकेट बूक करपाक गेल्यार तिकेटी 5 मिनटां भितर सोंपतात, पूण त्याच सिनेमाघरांत चडशीं सिटां रिती आसतात. अशा वेळार जांकां खऱ्यांनीच एकाद्रो सिनेमा पळोवपाचो आसता तांची गैरसोय जाता. कांय लोक तिकेटी बूक करतात पूण सिनेमा पळोवपाक येनात, तेन्ना गोंय मनरिजवण संस्थेन हातूंत लक्ष घालून हो प्रश्न सुटावो करचो म्हणून तांणी मागणी केल्या. आयकात तांचें म्हणणें. गोंयचो सगळ्यान एक टॉप फिल्म मेकर, तूं बरी फिल्मां पळोवंक शकलो ह्या महोत्सवाक? ना, बरेच फावटी कशें जालें की तिकीट हांवें बूक केली पूण ती प्रत्येक फावटी तिकीट मेळना. म्हणजे सकाळी 8क सगळ्यो तिकेटी बूक जाल्ली आसता. आनी दुसरी गजाल म्हणल्यार आतां हांव थिएटरान गेल्लो पळय, थिएटरान 20 सिटां खाली आसली. आतां कित्याक इफीन कितें करपाक जाय, सपोज सिटां 20 खाली आसा जाल्यार भायर जे लोक लायनीक रावल्यात ते पयलीं रावताले पळय, तांकां रश our म्हूण एक एंट्री आसताली. सो ती सिटां जर खाली आसा जाल्यार त्या बाकीच्या लोकांक ती दिवंक जाय. ही सिस्टम हांच्यानी बंद केला म्हणून जाता कितें, तिकेटी सगळे बुक्ड असतात आनी थिएटरान लोक कमी असतात, 20-30 सिटां खाली असतात आनी मागीर ते लोक तिकीट बूक जे केला पळय ते येत ना. सो हे परत स्टार्ट जावपाक जाय. न्ही, हें पयलीं चलतालें की भायर तो पळय जो मॅनेजर आसता, मॅनेजर हो ESGचो मनीस आसता, ताणें भितर सतत लक्ष दवरप. कारण पळय आतां इफीक आंतरराष्ट्रीय सिनेमा येतात आनी ते सिनेमा जे पळय हांगा चोखंदळ टिकाकार येतात तांकां जर प्रिफरन्स जर पळोवपाक मेळपाक. पूण आतां दिसता की सकाळीं हें सगळें लिस्ट सकाळीं 8क सुरू जाता, 8क जशें लिस्ट ओपन जालें 5 मिनटां भितर तिकेटी खपतात. सो अशें जावपाक जाय न्ही, म्हणून ते पळय थोडे लोक बूक करतात येनात. ही रश लायन पळय आहा ती दवरपाकूच जाय. हां, रश लायन सामकी कंपल्सरी आसा की एटलिस्ट बाबा कोण एक 10-20 सिटां जी खाली आसत पळय, तो सगळे मॅनेजर आसा पळय ते बाकीच्यांक भितर घेवंक शकता. आनी दुसरें म्हणल्यार न्हू पयलीं एक पॉसिबिलिटी आसताली की एखादें फिल्म फॉर एक्झाम्पल बरें आसा, खूब लोक जर ते पळोवंक सोदतात जाल्यार लास्ट 2-3 दिसान ते घालूंक मेळोंक जाय. म्हाका उगडास आसा पयलीं एखाद्या फिल्म मेकरान फोन जर तरी जर सांगत न्हू की बाबा रे हें फिल्म बरें आसा, ते दोनूय जे आसा पळय स्क्रिनींग हावसफूल जाल्लें आसा तेन्ना तिसरें स्क्रीन त्या फिल्माक दिवपाचें, अशी पॉसिबिलिटी पयलीं आसताली. आतां तिवूय बी ना. म्हणजे as far as I know IFFI जे आसा पळय ते 2 स्क्रीन 3 स्क्रिनींग मेळटा एका फिल्माचें, 2 जर केले तिसरो एक आजुनूय उरता. सो ते बरें फिल्म आल्यार तिसरो स्क्रीन तांकां दिवपाक जाय, जेणे करून बरी फिल्मां लोकांक पळोवंक मेळटली. तुम्हाला आवडीचे तुमच्या तुम्ही निवडलेले चित्रपट पाहता आले का महोत्सवामध्ये? ॲक्च्युली नाही, कारण तिकीट बुकिंग जेव्हा सुरू होतं तेव्हा अगदी पहिल्या 5 मिनटातच सगळी जी आम्हाला हवी असतात ती फुल झालेली असतात. आणि माझ्यासारखे जे सिनेप्रेमी आहेत, जे सगळ्या भारतातून म्हणजे केरळमधून, महाराष्ट्रातून, कर्नाटकातून सगळीकडून इथे येतात, त्यांना खूप निराशा होते हे झालं. तर त्यामुळे माझं एक असं ऑब्झर्वेशन आहे या बाबतीत की पूर्वी जी रश लाईन नावाची एक सिस्टीम होती ती परत सुरू केली पाहिजे. कारण मग आतमध्ये जर रिकाम्या सीट राहतील, ज्या काही 10, 20, 5 राहतील, त्या मग माझ्यासारख्या लोकांना शेवटच्या क्षणी तुम्ही दिल्या पाहिजेत, म्हणजे आम्हाला सुद्धा ते चित्रपटांचा आनंद घेता येईल. आंतरराष्ट्रीय फिल्म महोत्सवा निमतान पणजे आयनॉक्सात शुक्रारा इंडियन पॅनोरमाचें उक्तावण जालें. ह्या सुवाळ्याक दक्षिण भारतांतले दिग्गज कलाकार कमल हसन, सई पल्लवी आनी शिव कार्तिकेयन हजर आशिल्ले. गोंयांत 56वो आंतरराष्ट्रीय फिल्म महोत्सव सुरू आसा. ह्या महोत्सवा निमतान शुक्रारा इंडियन पॅनोरमाचें उक्तावण जालें. उक्तावण सुवाळ्याक दिग्गज कलाकार कमल हसन, साई पल्लवी आनी शिव कार्तिकेयन हजर आशिल्ले. An honor, and this is my first time. I'm sure they've all, I think sir has been here a million times, and I've always wanted to be part of a film that is going to be screened here in this prestigious place, but I didn't know it was going to be Amaran, because in a lot of ways I think that I wanted this film to work for director Rajkumar sir's vision because he had a very pure thought in his mind, and I gave it my all. And I'm a Tamilian, but I play a Malayali. And his duty was to make sure that there was one population of people in Tamil Nadu to feel bad for a girl who's come from Kerala, and then she leads a certain life. So the journey's been quite traumatizing for me as I played it. But in the other side, I think the film also shows the life of the people at home who wait for their husbands to return, their fathers to return. Nice. Actually, I'm speechless. I'm lost of words now, but still I'll gather some sort of spirit to present our film, Amaran. I think it was 50th year of IFFI in Goa. It was in 2019. I had just finished the outline of this script, basically the step outline, the synopsis of the script. A friend casually told me, maybe next year you'll be able to release this film, and the following year you can have a screening at Indian Panorama section at IFFI Goa. Now, that time I didn't even believe in it. I thought, let me get the film made first. That time that was the huge challenge. But then to realize and be standing here after 6 years, right, 56th IFFI, it has actually come true, and it feels so surreal. And I think at this point of time, I'd like to thank the jury, Raja Bundela sir, and the members of all the jury members of the Indian Panorama section. मजगती इफ्फीत आस्पावन घेतिल्ल्या गोवन शॉर्ट फिल्म सेक्शनाचे उक्तावण जालें. ह्या वेळार हळद हे कोंकणी शॉर्ट फिल्म प्रदर्शीत जालें. ह्या महोत्सवात 5 कोंकणी शॉर्ट फिल्मां प्रदर्शीत जातली. आमी प्रादेशीक फिल्मां खातीर नवी फिल्मां आर्थीक येवजण घेवन येता, देखून ह्या येवजणेची प्रादेशीक फिल्मांक मजत जातली अशें मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगलें. तशेंच हळद ह्या कोंकणी शॉर्ट फिल्माच्या टिमीची तोखणाय केली. We are screening the today Halad movie of the Sobhita Purtankar. Congratulations for the young director of the Halad movie. Definitely, we are we having the Entertainment Society of Goa having the film financing scheme. We are coming up with a new film financing scheme, especially for the regional cinema. So in future, it will be the helpful to the more and more the regional films, the Konkani and Marathi films will be promoted by the Goan directors, writers. So that will be the good for the coming next IFFI. The more Konkani and Marathi film will come with the new stories in the in this future. So once again, my congratulations for whole crew of the Halad films for the first screening movie of the Halad. Thank you so much for coming in such a large number. I saw that within 24 hours our film was house full, and it made me feel overwhelmed. And back in 2022, when I came up with this story, it was just another stories, the multiple stories that Goa and its corners have. And I kept it, thinking that someday when I will be ready for it, I will make it. But then I thought, you know what, we artists, we always learn, we always try for more. And so how about I just go for it and try my hands at it? And that's when we ended up making it. And with the help of this amazing team who were ready to grow, ready to learn, and together. Gomantak TV खातीर रिपोर्टर वर्षा आश्वेकार. टेनियम बुलेटिन हांगाच सोंपता. दीप्ती तुमची रजा घेता आनी अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. थोड़ा ब्राइट और थोड़ा इससे भी ब्राइट होगा आपका फ्यूचर अगर आप चुनते हो पारुल यूनिवर्सिटी वडोदरा गुजरात। हांव गोमंतक वाचतां. गोमंतकाची आक्रमक भुमिका गोंय गोंयकारपण राखपा खातीर, हाजे खातीरूच गोमंतक वाचपाची गरज आहा. हांव वाचतां, तुमीय बी वाचात. आमचो गोमंतक मराठी पेपर बरी सारकी गुड फेर न्यूज दियत आसा, तांचे हांव खूब खूब आभारी. की गोमंतक प्रिंट मिडिया प्रत्येक बारक्यान बारीक मायन्युटली ते मॉनिटर करून ते लोकां पर्यंत पावयतात. बारीक समाजा मेरेन प्रत्येक गोष्ट, प्रत्येक मेसेज ही त्यांच्या माध्यमांतल्यान, गोमंतक न्यूज पेपरांतल्यान गांवागांवांनी पावचे अशेंच मागतात. कितलीशीं वर्सां गोमंतक पेपरान